कशी आसात सगळीं. सो आयज खूब दिसा नंतर मातशें व्लॉग स्टार्ट केला हांवें. सो मागे मम्मी आसा म्हाज्या वांगडा, आंटी आसा, अंकल आसा, सगळीं आसा. आमी वयता आसा मारगांव मातशें शॉपिंग करया अशें. म्हटल्यार आमी शॉर्टशें एक ट्रीप वयतली टेंपल विजीट. तेज्या खातीर एज युजल आतां सगळे कडेन ड्रेस कोड इज कंपल्सरी जाला खुबशे टेंपलान बीन. यू कांट वेअर एनीथींग एंड गो. सो फॉर दॅट पर्पज एज अ रिस्पेक्ट ऑफ एवरी रिच्युअल आवर कल्चर एंड एवरीथींग. सो तेजे खातीर म्हाका कुर्ता जाय आशिल्ले. सो हांव कुर्ता घेवपा खातीर भायर सरला. आनी हे म्हाजे बालवाडी वायट पेंटेड. ओके. सो हे आमचे घरांतल्यान वयता आमी तेन्ना आमचें घर मातशें भितर पडटा. विलेज म्हळ्यार सामकें विलेज ना, आतां सगळें मॉडर्नायज जाला, बट स्टील टू बाय समथींग वी हॅव टू कम आउट. सो अशें ना की घरांतल्यान भायर सरले आनी सगळे आयटम्स मेळटा अशें ना. सो वेल हांगा हांव पावले विशाल मार्टाक. आनी आयज पळोवपाक गेलें जाल्यार विशाल मार्ट कंप्लिटली भरलेलें अशें आशिल्लें. म्हटल्यार स्टॉक्सांनी, लोकांनी न्ही, स्टॉक्स. खुबशे कपडे न्यू येयला आनी मातशें येयला अशें. हें जें विशाल मार्ट आसा हें पावर हावस थंय आसा. म्हाका हें लागीं पडटा. आनी मागीर म्हाका कुर्ता घेतलेले न्ही, सो तेज्या खातीर हांव एक प्लाझो पॅन्ट सोदता आशिल्लें. सो प्लाझो पॅन्ट खंयचोय असो सारको मॅचिंगशें मेळूना, सो रँडमली एक घेतलें हांवें. आनी मागीर हांगा येयलें मॅन सेक्शनान अंकल आशिल्लो, सो ताका कितें जाय तो घेता आशिल्लो. सो हांगा बरीं फकाणां बी चलता आशिल्लें आमचे. तो कितें घेवन हाडटालो दाखयता आसलो आनी मागीर तेजे रेट्साचे आनी कितें आनी तेणें ताका जाय तें घेतलें. आनी हांव सरप्रायज जालें की एका एक रेट कमी आसतलें, म्हारग न्ही, अशें बेश्टें उलयता आशिल्ले आमी. आनी हांगा हांव मम्मी कडेन सांगता की पयशे ना, पयशे काबार जाले म्हणटा आशिल्ले आनी ती हांसता आशिल्ली म्हाका. तर बेश्टें फकाणां करत आमची शॉपिंगूय जालें आनी मागीर आमी थंयच्यान भायर सरले आनी बील करतना आनी कितें शूट करपाचें थंय. सो हांगा कॉस्टा फॅक्ट्री कडेन हांव केक शॉप दाखयता, एक काराच्या ऑपोजीट आसा. सो हांगाचे केक म्हाका पर्सनली आवडटा. हांव केन्नाय गेलें जाल्यार हांव थंयच्यान केक उबारता. आतां वयताना घेवना, रिटर्न येताना घेतला आमी. वयताना कित्याक थंय रावू, रिटर्न येताना घेवया अशें चिंतन, कित्याक सेम रोडान रिटर्न येवपाक जाय. आनी पेट्रोलूय घालपा आशिल्लें. पेट्रोल घालून मागीर आमी मम्मी तेमकां पिक करपा वयता, कित्याक तेमी दुसरेंय तेमचें मातशें शॉपिंग आशिल्लें तेमी तें कंप्लीट करता आशिल्लीं. तेमकां सोडून आमी पेट्रोल घालपाक गेल्ले. सो हें आसा आमचें मारगांव म्युनिसिपल गार्डन ऑपोजीट आनी हो आसा मार्केट सायड. आनी हांगा आयज पळोवपाक गेल्यार इतलोय क्रावड ना, कित्याक आतां लोकांचे रोजा स्टार्ट जाला आनी खुबशे लोक उपास करता आनी आयज एश वेनसडे आसलें म्हणून मार्केटानूय इतलो क्रावड ना. हो आसा आमचो न्यू मार्केट, मारगांव न्यू मार्केट. सो लोकांक खबर आसतलें हांगा सगळे वस्तू मेळटा, अशें ना की कांय मेळना अशें कांयच ना, सगळें अवेलेबल आसा. सो आमी मार्केटाच्यान वयता आशिल्ले. रिजन केरला शॉप. सो केरला शॉपारूय म्हाका कितें घेवपा आशिल्लें, तेजे खातीर हो रोडांतल्यान आमी घरा वचपाक भायर सरले. सो एवरीथींग इज ऑन द वे, अशें ना की घोवन फिरोन यो म्हणून. बट रोड इज लिटल मातशें बारीक आसा रोड. बट ओवरऑल आयज पळोवपाक गेल्यार क्रावड मातशें कमी आशिल्लें आनी मातशें बरेंय दिसता आशिल्लें की क्रावड कमी आसा. फायनली मारगांव मार्केटान क्रावड कमी आसा म्हटल्यार सामकें सरप्रायझींग कायंड ऑफ थिंग्स. आनी हे सगळे पोरणी बिल्डिंग्सूय आसा, थोडी न्यू बांदता, थोडी बरी शॉप्सूय ओपन जाला, चेंज जायत आसा. मागीर हांव पावलें शेवपुरी MS रोडा कडेन. गेले शेवपुरी इज वन ऑफ माय फेवरेट आनी हांव खंयच वचना. सपोज हेगे शेवपुरी शॉप क्लोज देन आय एम नॉट इटींग लायक दॅट. कित्याक म्हणल्यार फर्स्ट थिंग तो खूब क्लीन दवरता तेगेले स्टॉल आनी हायजीन उरता. सो वेल तेजे उपरांत हांवें शूट करूं ना. रिजन आशिल्लें की म्हागेले क्लायंट्स येवन म्हाका वेट करता आशिल्ले. हांव मातशें लेट जालें येताना आनी तेमचे केले उपरांत हांव हांगा दाखयता तुमकां की हांवें कितें सगळें घेतलां तें. सो बनाना चिप्स जे घेतला ते केरला शॉपांतल्यान घेतला आनी मुसली फ्रॉम विशाल मार्ट ऑफकोर्स. आनी कितें म्हणटा ते पापड मागे बायेचे फेवरेट पापड. सो म्हाका ते स्कीप करपाक जावपा ना, कित्याक म्हळ्यार हाडना जाल्यार ते बेजारतले. आनी मागीर गरमी आतां गरमी पावले म्हणटकच तुमकां ज्यूस कितें ना कितें थंड पिवपाची क्रेविंग आसता. सो हांवें ते रुअफ्जा घेतला ज्यूस करून दवरतले म्हणून.
आनी तेजे उपरांत हांवें कुर्ता घेतला जे हांव तुमकां दाखयता. कशें आसा डू कमेंट. इन लायट कलर म्हाका हरशी मिक्स कलर मागे मायंडान जशें म्हाका आवडटा हांव ते कलरान वयता. ह्या दिसांनी लायट कलरान वयता आसा हांव कितेंय घेता ते लायट कलरान घेता आसा. एक म्हटल्यार हांव एक्चुली विशालान घेवपाचें प्लॅन आसुना बट हांवें ऑर्डर केला मिशोन. इन केस म्हाका मिशोचे डिलिव्हरी लेट जालें जाल्यार म्हाजे कडेन आवटफिटूच ना जातलें. आवटफिटूच ना म्हटल्यार नवें ना जातलें तशें. सो तेजे खातीर एज अ सेफर सायड हांवें विशालानूय घेतलें आनी मिशोनूय ऑर्डर केला. पळयता केन्ना पावतलें बट म्हाका मिशोचो चड लायक जाल्लो. सो तो पावलो जाल्यार आय वील बी द वेरीएस्ट हॅपी. आनी हें जें दाखयता आसा तें मागीर बायेक तेकाय कितें हाडपा जाय. सो दॅट्स ऑल फॉर द डे. होप यू लायक.